मदीं एक्शन जावपाक जाय पळय न्ही रे ते एड्युकेशन डिपार्टमेंटूय घेतले आनी पुलीस डिपार्टमेंटूय घेतले असो सांगता खंयसरूच म्हणजे मात सुद्दां कायदो चुकचो ना जर तिका म्हणजे पुलिसेन ज्या पद्दतीन भुरग्यांक मारल्या म्हणटा उपरांत तिका जर अरेस्ट बीन बाकीचो कितें तो प्रोसेस एके वटेंतल्यान सुरू जातलो आनी एवटेंतल्यान डिपार्टमेंटांतल्यान पयलीं तिका सस्पेन्शन आनी बाकीचो प्रोसेस पयलीं सस्पेन्शन जावन मागीर इन्क्वायरी चालू जातली पळय सस्पेन्शन आनी हे ते डिपार्टमेंट करतले पुलीस त्या भुरग्यांक मारल्या म्हणून तेंची कितें आयपीसी सेक्शन लागता ती लायतली आनी तेज्या प्रमाणे जातले बट अशा पद्दतीन म्हणजे बरेचशे फावटी म्हाका दिसता टिचरी कश्यो भुरग्यां कडेन अश्यो वागता त्योच म्हाका कळना म्हणजे हालींच्या हालीं तीन इन्सिडंट्स जाल्ले एक एकदां घरा कडले राग भुरग्यांचेर काडटा काय कितें अशें म्हाका दिसूंक लागलां आनी तेंकाय बी कावन्सिलरांची आतां गरज आसा अशें दिसूंक लागलां हांवें सेक्रेटरी एड्युकेशन कडेन उलयतालो की एकदां तेंचेय बी आतां असल्या टिचरींचे कारण हो पळोवंक गेल्यार कोणाचो तरी राग भुरग्याचेर ते काडला असो दिसता म्हणून म्हाका दिसता हें योग्य न्ही आनी आमी टॉलरेट करूंक शकना सर हे फुडें जावचें न्हू म्हणून फुडें आनी कितें स्टेप घेतले फुडें तुमी आतां त्या खातीर सांगलें न्ही तुका म्हणजे आमी तेंकां कितें आतां विचार करता आमी तेंकां अशा पद्दतीचो हे कित्याक इन्सिडंट जालो तेज्या फाटलो पयली स्टडी करता तेज्या उपरांत आमी डिसिजन घेता प्रोटेस्ट रिगार्डिंग सीएस